Streets strewn with garbage, black spots cropping up at nearly every turn, this is the grim new face of Goa's urban spaces. In Mapusa, the growing menace of roadside litter and uncollected garbage is sparking serious health concerns. Our reporters Sahil Naik and Dylan Rodriguez bring you this ground report from Mapusa. आता आम्ही म्हापशेच्या दुसऱ्या भागान आसा. फाटल्या भागान तुमकां दाखयले आमी म्हापशेच्या वयलो भाग जो गणेशपुरी खोल्ले त्या वाठारांतलो तुमकां कचरो दाखयलो. आता आमी तशेंच करता करता आमी म्हापशेच्या सकयल्ल्या भागान येयल्या जे जनता हायस्कूल आसा त्या जाग्यार त्या वाठारान आनी थंयसर सायडीन रेजिडेन्शियल एरिया आसा ते एरियेक सुद्दां हो कचरो हांगासर असोच उडयल्लो आसा. ना कलेक्शन जाता हांगा कांय ना. कचरो पळोवपाक गेल्यार दिसता हो हावज होल्ड कचरो. आता हेच हांगासरलेच रेजिडेन्शियल जे लोक आसा थंयसर रावता ते उडयता काय दुसरे खंयच्या हितूंतल्या जाग्या वयले लोक येता आनी उडयतात. हांगा धाकले भुरगे येता त्या भुरग्यांक ह्या कचऱ्या खातीर दुयेंसां जातली हे तेंच्यांनी चिंतपाक जाय बट हे ते चिंतना. सो आतां हांगासर म्युनिसिपालिटीचेच मेन काम अशें ना, स्कुलाचे कमिटीचे आसा, रेजिडेन्शियल लोकूय आसा ते तांकां कळपाक जाय की ह्या कचऱ्या खातीर ते ल्हान भुरग्यां खातीर त्रास आसा, तांकां दुयेंसां जावं शकता. तशेंच हांगासरल्यान एक 30 मिटर फुडें तुमकां दाखयता हांव. आता जे तुमकां आमी दाखयल्ले जो कचरो तो उडयल्लो आसा थंयच्यान लगभग 20 ते 30 मिटरा सुमार परत हो दुसरो जागो आसा तो तुमकां दाखयता हांव. हांगासर थंयसर सेम इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे एक डिस्ट्रिब्युशन बॉक्स आसा. आता ते थंयसर जर कितें इश्यू जालो आतां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जर थंयसर काम करतले ते उबे रावतले खंय तुमी पळोवंक शकता. ना 1 फीट 1 मिटराचो सुद्दां जागो आसा ते उबो रावपाक. आनी हो सगळो मिक्स कचरो आसा. हे आतां शॉपांचे रेजिडेन्शियल ते बॉटली पडल्या थंयसर आनी तुमी ते पळोवंक शकता डिस्ट्रिब्युशन बॉक्सा कडेन. आता हो फाटल्यान हो बोर्ड सुद्दां मारलेलो आसतना लोक हांगासर डंप करता. हितून आमी म्युनिसिपालिटीचीच मिस्टेक म्हणूं शकना, ही लोकांची मिस्टेक आसा. म्हाज्या हिसपान लोक हांगासर जाणा जावन डंप करता आनी हो एक ब्लॅक स्पॉट जाल्लो आसा. हो सामको भितरले एरियेक पडटा. सो आतां म्युनिसिपालिटी हांगासरल्यान कलेक्टूय करिना. आतां तांकां खबर आसा हांगा गार्बेज डंप जाता काय ना ते हेंय सांगूं शकना आमी. तो बोर्ड मारला नो गार्बेज डंपिंग म्हणून ते लोकांनी मातशें समजून घेवपाक जाय की हांगा कचरो उडोवंक जायना म्हणून. Sahil Naik, Dylan Rodriguez, Subhashish Kovekar and Omkar Deshprabhu for Goa 365.